हेलो गोयकारा, आज आमी आमगे माय सदां आमकां ही ल्हानसान वर्जा पसून आनी आज पासून गोंय पासून कोताय आनी आखे इंडियेकूय कोताय आनी संवसाराकूय कोताय सोपाट्यो आमी गोंय सदां ब्रेकफास्ट खाताय आनी नॉर्थ इंडिया म्हणटू देंबराव खाताय राती कडेन खाताय बरी फेमस ही मांची कूड आशिल्ली म्हाका सपोर्ट करता सो सो हांव आतां चोपाट कोतां सो चोपाट कोता जाल्यार आमकां ब्रावन फ्लावर जायो हो होल मील इंग्लिशीन एक होल मील फ्लावर म्हणटा हो गोवा पीठ जाय आमकां ओके आनी आमकां उदो जाय म्हणटा तशें आनी आमकां मीठ जाय वो सॉल्ट जाय आमकां आनी आमकां माय सदां कूड आसता चोपाट्यांक ती सदां धालता घी म्हूण येता हांव तेंगे एडवर्टायजमेंट कोना बट ते ती घी घालून ती कोताली सो हांव घी ना मुगोडे हांव मुगे बाटर येता सो घाता ओके तें करया आतां तूं उदो जाय ते भाशेन नीट करूंक पडटलें चड उदक घालें जाल्यार पातळ जाता तुगेलें तें तितलें उदक घालपा जाय तुका सो उदो सुबेज तुगेलें पूण घालप थोड्यांचें येदें घालून तें नीट करूंक पडटलें ओके आनी बटर म्हणटा की बटर घाताय आनी सॉल्ट बट सगळें घालून मीठ सगळें घालून आतां तुका बरे भाशेन नीट करूंक पडटलो ताका नीट केला आतां हो डाफ जालो आतां हांव आतां थोडो वगत हितून घालून दवरता बोलां घाल्या मातशें ताका सेट जावं दिया आतां ओके एक 10-15 मिनट दवरल्या पुरो हांव काडटां आनी तुका जाय ते भाशेन ते बॉल्स ओ लाड अशें कर तुका जाय ते भाशेन कर हे ते भाशेन अशें करून बरें फ्लावर करता ते भाशेन कर चोय आनी आमी आतां येतो असो पीठ घालपाचें आनी वांटपा तो तुज्यान तसली सुवात हांडू आतां हार्ट्स ऑफीस ओके सपाट राउंड जावपा जाय अशें म्हूण ना हांवें कोत्त तें तोंडा मुकडे रेण जायना आसलोली मागीर आपूण म्हूण शिकिलो हांव अशें करून सगळो लोक शिंकिता ओके आनी चड पातोड करूं वचनाका पॅन ऑलरेडी ऑन हांवें पॅन गरम केलो आहा आतां तेजे वयल्यान घाता ओके आतां टर्न करता ओके आनी टर्न घाल म्हणटरी ताका घी वो बटर लाय सो ते वॉटर बाबल अशें येताय ते जायतलो तूं चोयतलो ते अशें करून चेपून पफ करताय सो तें आम करपाक गरज ना आमकां खाली चोपाट खावपा जाय ती दाखोवपा नाका आमकां ओके आतां आमी ही आतां एक जाली अशें करून मागीर करीत राव ओके आतां हांव ही म्हगे निमाणी ओके सो ह्यो जाल्यो आमगेल्यो सपाट्यो म्हाका सदां कूड आसता हांव ल्हान भुरग्यां इस्लां वयता तेन्ना मागीर माय आमकां पिकनीक वयता तेन्ना सपाट्यां फ्राय घाताली आनी रोल करून दिता आमकां तो कूड आसा आतां आमकां सो समजता तुमी ह्यो सपाट्यो कोण खातली म्हूण तुमच्यान ब्रेकफास्टाक खावता नस्त्याकूय
तेमपरा हांव राती पडे ओके सो चड आनी चड जे भर करूं।